मंगलम मंगलम मधुसूदनः मंगलम देवकी पुत्रः मंगलम गरुडध्वजः श्रीराम हनुमत् सेव्यं श्रीकृष्णं भीमसेवितं श्रीव्यासं श्रीमदानन्दतीर्थसंसेवितं भजे। ब्रह्मानन्दाः गुरवः साक्षात् इष्टं दैवं श्रीहरिः आचार्याः श्रीमदाचार्याः संतु मे प्रेरणजन श्री गुरुभ्यो नमः। हरिः ओम। कुमटा वेंकटरमण देवस्थानाचे प्रतिवार्षिक रथोत्सव अमृतवर्ष विश्वावसुनाम संवत्सरात विशेष जाऊन गेलो ह्याकरता कार्यक्रम घडले। त्यानेशी स्वामीच्या उपस्थितीतू हांगा अनेक रीती हांगाचे समाज बांधवांनी ह्या रथोत्सवाच्या कार्यक्रमांत सहभाग घेऊन देवालय सेवेक ना स्वामी सेवेक त्याने हजर लागील असाची एक खरे सांगेत की कुमटा उत्सव पळोवच्याक मस्त आनंद जाता। विशेष जावन आमगेर हांगा अष्टावधाना सेव म्हणचे जावो ना चौडवान हांगा खळचे जावो ना जाल्यार महारथोत्सवा दिवसूची एक साइड रथ तांडीत आसाची आणि एक साइड क्लिनिंग करत आसाची। म्हळ्यार तुंगो तसा कॅड आनी मारताची न्याय लुटूची मस्त थंय न्याय चालूता। वापस रथ येताना ते कोणे तरी चालवत आले हे त्या आशिल्ले निमित्तान हांगाची देवस्थाना हे दूर असेल तसं ते मस्त ह्या चालूता। एक साइड रथ तांडूच्या आणि एक साइड ते वापस रथ येऊपर्यंत फुल क्लिनिंग चालू होता। म्हणजे इतले घडचे तसं एक वातावरण आमच्या कुमटा गावांत पळोवचें मेळटा। अष्टावधाना सेव जावो भजन हे करचे जावो म्हणजे इतले भक्ती भाव देवाल बद्दल दाखोवची ना आपापल्या धंदो एक 3-4 दिवसा खातीर बंद करून गेलो ना जाल्यार दुसऱ्या कोणाक तरी लावून गेलो कार्यक्रम चुकोवचे जायनाशिची हांगा येवन गेलो तांचे सेवा करचेताली तत्पर आशिल्ले। आयचे कालमानाक अत्यंत संतोषाचो विषय म्हळ्यार कित्याक की म्हळ्यार आमी जे कसानी ही करताची एक कारणाक आमी करताची की ते वेंकटरमणाक अनुग्रह प्राप्त जावो म्हणून एक उद्देशाक आमी घडचे। रात्री 12, 2, 3 घंटे जाता वापस आणि सकाळी आणि हे करता हे इतल्यानी करचे कारण कसं की म्हण एक ते वेंकटरमणालय आमगेले कुटुंबाचेर जावो मिजेर जावो ना आमगेले उद्योग धंद्याचेर जावो ते एक हजेरी देवाक एक कृपा दृष्टी जावं का म्हणून उद्देशान त्यांनी उत्सवांत घडताच आणि आम्ही करू का कित्याक की म्हळ्यार देवाक उत्सव जावं म्हणून देव काय सांगना किंतु आम्ही संतोषारी देवाक ते सेवा अर्पण करचे। उत्सव कोर गेलो त्या उत्सवात आम्ही वेगळी संतोष पावून घेवचे आणि आम्ही केले संतोषान आम्ही केले उत्सवान देव वेगळे संतोष पावू का म्हणून उद्देशान आम्ही हे उपयोग करतात। तांच्यान कसं जातली म्हणून आमकां एक देवाक किंचित की तो एक दोड सोड गेलो आमचे अनुग्रह करता म्हणले उद्देशान आम्ही इतल्यानीची पळताची आणि खंडितही देव खंचे ना खंचे रीती अनुग्रह करताची। आताची एक ज्वलंत उदाहरण सांगता जाल्यार आज आमी गोवाक प्रयाण करता। आमकां तर न्यूजांनी आशिल्ले की आयच्या दिवसाक देशाचो प्रधानमंत्री वापस थंय गोवा येवंच आसा। थंय एनर्जी वीक म्हणून गेलो गोवान एक कार्यक्रम आसा सो त्या कार्यक्रमाक पीएमान येवचे म्हणून गेलो आज करेक्ट 28 जानेवारी 2 महिने पयले ह्याचीच 28 तारखाक पीएम आमगेले मठाचे कार्यक्रम आशिल्लो। 2 महिन्यानंतर हे एनर्जी विकास येवचा सांगून त्यांना हे ऐकत आशिल्ले आता हे ऐकत आशिल्ले आज वेगळीच आयले किंतु आत्ते कसली कोण गेले की म्हळ्यार ते पीएम विजिट कॅन्सल जाल्लो आसा म्हळ्यार आमकां वताना वेगळीची खंय तरी ट्रॅफिक जावो कसाण्याची हे जाता। आमी सांगचे कसं की म्हळ्यार पीएम असल कार्यक्रम केन्नाही कॅन्सल जावचे चान्सेस उरतात
कसनेच आम्ही हे करता लास्ट मोमेंट पर्यंत कालपर्यंत योगचे आहे ते आताही ऐकत त्याची पीएम योग जसा आहे त्यामुळे पण आता थोड्या वेळात कसं कोण गेलाय की म्हणून पीएम विजिट कॅन्सल झाले आहे आम्ही सांगची कसं ती मिळाली हे कॅन्सल जावच असलेलं वेगळी आमगेर कार्यक्रमांत वेगळीच कॅन्सल जावच तसले संदर्भूत आशिल्ले किंतु देवानं तशी करून घेऊन दिल ना कित्याक म्हणल्यार देवानं म्हणजे अनुग्रह केल्लो आसा समाजाचेर अनुग्रह केल्लो आसा नाजाल्यार कार्यक्रमाक खंयचे विघ्न यानाशीची ताण येवची तशी हे केल्लो आसा हे एक सान उदाहरण एक सान उदाहरण आमी तुमगेल्या येत्राक सांगलें सो केन्नाही कॅन्सल जावं आनी हे माइंडसेट मनान दवरून घेवका ते कन्फर्म मनीस तो आयलो तेन्ना खरें तदनंतर हे नाजाल्यार ताचे पयलीं आमी कसलेंय सांगचें जायना कित्याक म्हळ्यार व्यस्त उरता देशाचे विशय उरता रक्षणे विशय उरता सो कसलेंय आमकां हे करचें जायना इतलें असल्यार वेगळी आमी त्याची आलोचना केल्या आजी ज्ञान आमगे चांगले आम्ही जेव्हा नोव्हेंबर 28 तारीखाक आमकां कसलें तरी असल परिस्थिती आयली असल्यार कशी उरता आशिल्लें म्हणून किंतु देवा तूं राखली रे म्हणलें आमकां संतोष आजी दिसता आसा की तो व्हड कार्यक्रम एक आज्यान आमी आपल्याला मस्त लोक उमेदान आयले तो येता हे येता कार्यक्रम आमी वचका आमगे घडीन तरी अशें जालें आमगे जनांक कशें दिसता आशिल्लें म्हणून आज आलोचना केलतना आमकां कांटे धापता आमगे एक कार्यक्रम असेल कसं नाही जालना आणि व्यायाम सो तशी देव खंयचे ना खंयचे रूपारी अनुग्रह करता आमगे कितें आमी तुमकां एक विशय सांगिल्ले नाजाल्यार आमगे कार्यक्रम आयलो त्या कार्यक्रम कसं नाही आमगे उद्देश न्ही किंतु हे एक रथोत्सव महारथोत्सव कसं आसा वर्षा एक उपंत करचे प्रति दिवसा काय करचे वर्षा एक उपंत करचे थोड़ प्रमाणात करचे मस्त हाजेर उमेदार करचे चौदोंके म्हालगडके प्रति एक तांगेल एक ड्युटीक दर घेता आनी कानी कसली करता आनी तो आनी व्हॉलंटियराक करता खंय कसल्याक आसा कसं नाही होत ना हा एकची ते वेंकटरमणान सेव करता म्हणजे एक बुद्धी असं एक बुद्धी एक वेंकटरमणान आमगे कुमतेंत आशिल्लें तसलें जन आमगे अनुग्रह करत आसलेले ताजे चिंता व्हड आनी कसलें भाग्य आमगे कित्याक आमगे कडच्यान तो हे करून घेता आसा आमी करतानाची तो आमकां बुद्धी दिवन तोची आमकां प्रेरण दिवन आमगे कडच्यान सेव करून वापस फळ आमकां दिता आसा पळया कितलो तागेले चमत्कार पळया आमगे कडच्यान सेव करून घेवन लास्ट फळ वेगळें कोणाक दिता आमकां दिता अर्थात कसं नाही तुम्ही कर्म करता कर्म कोर गेलो तुम्ही फळ घेवका म्हणून देव म्हणजे सांगता हरशी डायरेक्ट फळ दिना तू निरंतर सेव करता म्हणजे उद्देशानं असल्यानी महोत्सवांत सहभाग करतेची बुद्धी दिता तुम्ही सेव करताची सेव कोर गेलो तुमका ते फळ दिवतशी देव अनुग्रह करत असा आजही आमका एक 7 दिवसाचे वास्तव्याचे महोत्सवाक आम्ही माघ शुक्ल चतुर्थीक आयिल्ले आणि आयच्या दिवसाक माघ शुक्ल दशमी पर्यंत आमगे 7 दिवसाचे महोत्सवांत कुमतेचे 10 जणांतर्फेन कुमते गावातर्फेन सर्वही लोकांना तांगेल्या यथानुशक्ती येऊन गेलो रामदेव विठ्ठला की वेंकटरमणाल सेवेक हजर लायबद्दल संतोष आम्ही अभिव्यक्त करता म्हणजे मुखावेळ दिवसांत हांगा कुठूची बरे आसा उत्सवांत विषयांच्या ना बाकीच्या जावो किंतु केलो विषयांतही आम्ही त्याची देवाला प्रार्थना करते सर्व लोकांना एकत्रित होचे त्यांचे रीतीने वैमनस्य पूर्णाशी उरका असमाधान पूर्णाशी उरका बरे रीतीने चलका प्राकारांतू कसनेची एक असमाधान जावो ना खंयचे रीतीने एक क्लेश जावो पूर्णाशीची वेंकटरमणाल सेवा कुटुंब लोकांतर्फे अर्चक वृंद वैदिक मंडळी तर्फे आढळित मंडळी तर्फे सर्वही जनांतर्फे ते वेंकटरमणा देवाक संतोष पावू सुका ताणे संतोष पावे तशीची हे आमगेल्या कुंटे गावांची ही अभिवृद्धी जायत होता याचीच आम्ही देवालयाची नारदोत्सवा संदर्भात मागून घेवचे पेंटेची बर करप पेंटे तशी जनालय लोकालय जीवनाची बर करून घेऊन तागे प्रार्थना करते त्या दिवशीची आमगेल्या नवमी दिवसाक मध्व नवमी आमगेले परंपरेचे आम्ही मध्व संप्रदाय आरंभ करून नाही तसं आमगेली परंपरा तसं मध्वाचार्य तांगेले
अदृश्य जाल्ले असं दिवस म्हळ्यार मध्व नवमी. अदृश्य म्हणटाच आमी सो तांणी अदृश्य जाल्ले असं दिवस म्हळ्यार मध्व नवमी. तसले मध्व नवमीक आमगेले संस्थानातर्फे हांगा एक रथोत्सव घडता. ते आमगेले पूर्णप्रज्ञ तीर्थ स्वामी कालांतुची हांगा बांधून दवरले. आज पर्यंत त्या सेवा हांगा चोल गेलो आज गुरुगळ तेरू म्हणून गेलो एक नामांकित आणि ते गुरुगळ तेरू म्हणले संपूर्ण महत्वाचे जाल्यार एकमेव म्हळ्यार कुंटांत मात्र. आणि वर्ष त्या गुरुगळ तेरांतू आम्ही स्वतः उपस्थिती होऊन गेलो. त्या कार्यक्रमांतू आम्ही हजर लायिल्ले एकेकाना आमगे पूर्ण प्रज्ञ तीर्थ स्वामी संतुष्टीत कित्याक म्हळ्यार तांणी बांदून दवरिल्ले. तांगेले नांवाचे हांगा सभागृह हें केल्लो आसा आनी आमी तांगेलेची पुण्यतिथीक आमी मठाक प्रवेश केल्ले. आमी फर्स्ट टाइम मठाक आयिल्ले पर्तगाळी मठाक 30 मे 2014 ज्येष्ठ शुद्ध द्वितीया. ते ज्येष्ठ शुद्ध द्वितीया दिवसू आमगे पूर्ण प्रज्ञ तीर्थ स्वामी पुण्यतिथी पर्तगाळी मठांतू तांगे आचरण जाता. त्याची तिथीक आमगे स्वाम्यान आमकां आपेशिल्ले. कडेरी हरशी हे पळयताना आमी तुमकां पयलींच्या दिसाक सांगले गणेश जयंती दिवसू आमकां पर्तगाळी मठांतल्यान एक विशय कळलो की आमकां शिष्य म्हणून देवान प्रसाद दिले म्हणून. आनी आमी पूर्ण प्रज्ञ तीर्थ स्वाम्याले आकायले. आमकां विशय कळलो गणेश जयंतीक माघ मासांत. आमी आयले ज्येष्ठ मासांत. नेक्स्ट इयराक ज्येष्ठ मासाक आयले. अशी आलोचना करताना कसं लिंक आसा की म्हणून पळयताना पूर्ण प्रज्ञ तीर्थ स्वाम्याले पूर्वाश्रमा नांव तांगे गणेश. तांगे पूर्वाश्रमा नांव गणेश मठकार म्हणून गणेश सांगता. कित्याक की म्हळ्यार तांणी जन्म आयिल्ले भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी दिवसाक. गणपती परबे दिवसाक आमगे पूर्ण प्रज्ञ तीर्थ स्वाम्याले जन्म. त्यातून ताण केले पूर्वाश्रमांतू तांगे बापूस आनी ताका गणेश म्हणून गेलो नांव दवरलें. गणेश मठकार म्हणून ताका नांव दवरलें. आनी त्याची गणेश जयंतीक आमी शिष्य जाता म्हणून गेलो आमकां पर्तगाळी मठांतल्यान आमकां विशय पावता. आनी तांगेर पुण्यतिथी दिवसाक आमी पर्तगाळी मठाक येवन गेले पावता. म्हळ्यार इतलेक संबंध पूर्ण प्रज्ञ तीर्थ स्वाम्याक आनी आमकां आमगेर वैयक्तीक जिवनांतू आमकां मस्त एक संबंध आसा. तातूंत आमी पूर्ण प्रज्ञ तीर्थ स्वाम्याक मस्त आमी मानताची. इंदिराकांती स्वामी आसाची बट आमकां पूर्ण प्रज्ञ तीर्थ स्वाम्या बद्दल तितलेची अभिमान आसा. तांणी तांगेले जिवनांत मस्त तांणी हें केल्लें आसा. तांगेले कालकिर्ती वाचीन म्हळ्यार मस्तितले विशय घटना तांगे जिवनांत घडिले पळोवचेक वाचचेक मेळटा. आमी कोविडांत आसतना हे वटूची वाचूचेक मेळ्ळे. तसले एक पूर्ण प्रज्ञ तीर्थ स्वाम्यान हांगा गुरुगळ तेरू तांणी आरंभ केले. हांगा आज ही त्याची उडगासाक आमकां तांकां पूर्ण प्रज्ञ सभागृह म्हणून हांगा हें केलें. सो हे इतलेक निमित्तान एक पूर्ण प्रज्ञ तीर्थ स्वामी उडगासू आठवण जावचें तसो एक संदर्भ एक रथोत्सवा निमित्तान मेळटा. रथोत्सव आयल्यार गणेश जयंती येता, मध्वनवमी येता, पूर्ण प्रज्ञ तीर्थ स्वामी उडगास येता, पूर्ण प्रज्ञ सभागृह आसा. अशा वटूची एक निमित्तान वापस वर्षा एक पंत तरी तांकां उडगास येवची तशी एक अवकाश मेळ्ळी आमगे कुमटा महारथोत्सव. त्या निमित्तान आमकांही वैयक्तीक संतोष आसा. सर्वही समाज बांधवांकही संतोष आसा. कुमटा रथोत्सव आयलो. आतां नीची हे जाता. आतां आनी वापस मुखावेल वर्षाक एक 2 महिने आसतना आनी चालू जाता. हे कोरोना आनी 2 महिने आसा आनी हे आसा ते आसा. सो ते गलगल ते वैभव ते चंदाई ते अनुभव करचे ताची एक आम्ही देवाक संतुष्ट हे करता मनान हे करता की आमकां तुम्ही एक मनुष्य जन्म दिवन गेलो असं एक रथोत्सवान सहभाग जावंक तसं एक भाग्य देवान दिल्लें जावून गेलो. आमी देवाले केन्नाही चिरऋणी जावंक गेलो का. किंतु हे एक 7 दिवसाचे महोत्सवा संदर्भाने रथोत्सवा संदर्भाने अनेक ग्रामस्थांनी रथांतू रूढ जाल्लं आरूढ जाल्लं तसं देवाला दर्शनाने घेतलें. रामदेव वीर विठ्ठला दर्शन घेतलें. हे सर्वही केले निमित्तान मुखावेल्या भविष्यात जीवनांतू तुमगेल्या उद्योग व्यवसायांतू नाजाल्यार तुमगेल्या घरांतू
नांतर आमगेल्या वेंकटरमण देवस्थानांतू आढळित मंडळी ना वैदिक मंडळी अर्चक वृंद तांच्या जीवनांतू नित्य निरंतर क्षेमाभिवृद्धी नांदतलो अशी देवचरणी आणि गुरुचरणी प्रार्थना करीत आमगे आशीर्वाद भाषणाचे मी मंगल करीताची श्री कृष्णार्पण